बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, देवान आमकां सोबीत दीस फावो केला. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जिवुया आनी एकामेकाक बरें आवडेवुया. सगल्यांक तुमकां देव कृपेन भरलेलो दीस आवडेता आनी माई मोगाचो येवकार दिता. आयचो विशय सोपूर नाईक पावूंक हांव आयलां. स्तोत्रांचें पुस्तक 19 वळी 7 आनी 8 अशें म्हणटात. सर्वेस्पराची सुमूर्त सोर बरी, जिविताची गोठाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच करे. नेण्ट्यांची जाणवाय. सर्वेस्पराचे आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ, दोळ्यांचो उजवाड. भोव मोगाळ जेजू, उंड्या रुपान तूं ह्या वेळार आमचें मोदें आसा. तुज्या मोगाची खोलाय आमच्यान मेजूंक जायना. तूं आमचो चड मोग कोत्ताय. बापाची शिकोण पूर्णपणी सोपूर नाईक पावूंक तूं ह्या संवसारांत आयलो आनी आमकां सर्गीच्या राज्यान मान जोडून दिवंक कोश्टा मोडनाक फुडो केलो. तूंच आमचो भोव मोगाळ सोमी, आमचो इश्ट, आमचो राजा. तुकाच आमी वावरतान सोत मानता आनी साश्टांगी पडून नमस्कार करता. गीत गावुया हांगा हांव आसा जेजू. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगल्या काळजांतल्यान तुका आराधना करता. सगल्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगले शक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा
आसा जेजू हांगा आसा जेजू हांगा आसा तूं म्हजो सोर्गोंडार तूं म्हजो पेकोंडार तूं म्हजी गोठाय तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळे शक्तीन तुजी सेवा करता हांगा आसा हांगा आसा जेजू हांगा आसा जेजू हांगा आसा जेजू हांगा आसा जुआंवाची पयली चीट 22:3 वळी 4 ते 6 अशें सांगता जी कोण पातक करतात ती सुमूर्तीक पाट करतात कित्याक पातक म्हणल्यार सुमूर्तीक पाट करप तर आमची पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका कसलेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणत ताचे सवे रिगून रावतात ती पातक करिनात पूण पातक करतात तांणी ताका पळोवंक ना आनी वळखूंकूय ना मोगाल जेजू सर्गींची वाट तांकूंक देवाच्यो याज्ञा आमकां आदार तुज्या उतरां वरवीं त्यो आमकां कळीत जातात सर्गीच्या राजाचे दायजी आमी तुज्या वाटेर आमची पावलां आसची गरज पवित्र पुस्तक आमचे सर्गीचे वाटेक आदार म्हूण समजून घेवचे बदलेक आमी आमचो वेळ इबाडला देवाचें उतर देवाची याज्ञा सोडून हेर वायटांचेर पातयल्या आमकां बोगस जेजू आमच्या चुकीचें बोगसणें मागूंक आमी गीत गावया आयत्री
देवा सोडलो हांव पयस केलां. देवा सोडलो हांव पयस गेला, आतां तोरी लागीं सोडटा. पातका वाटो जायत्यो चोडला, आतां तोरी परतून येता. जायतीं वर्सां पातकांत भोंवला, आतां तोरी वळखून घेता. बाबोयणाचेर पातो केला, आतां तोरी माफी मागता. ल्हान व्हड पातक हांवें केला, बोगोस म्हूण हांव आतां मागता. पातक म्हजें भितर रिगला, पातका दुखोवन आतां दोता. पायच्या घराक परतून येता, आनीक सोडून तें वेचोना. आयजूच तुजी काकलूट जागता, आनी पातक हांव गोचोना. जुआंवाचें शुभ वर्तमान आवेसवोर 1 वोळ 16 आनी 17. आनी ताचे बोरतेंतलें आमी सगल्यांनी घेतलां, देणे फाटल्यान देणे. कित्याक समूर्थ देवान मोजेसा वरवीं दिली. माये मोग आनी विस्वाशीपण जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. आयज आमी आमच्या जिवितान खुशाल आसात, तर कोणा वरवीं आमी ही खुशालकाय अनुभवता काय? होय, तोच जेजू आमचे मुखार उंड्या रुपान ह्या वेळार आल्तारार आसा. आमच्या सोम्या जेजू वरवीं आमी खुशाल आसा. आमकां सोपून कोचचे पासत आपुणूच आमचे पासत ल्हान जालो.
कोश्ट वळवळे ताणें सोंसलें. लोजेचें मरण आपणायलें आनी आमकां सोपूर्णायेक पावयलीं. इतलो तांणी आमचो मोग केलो. जेजू, तुजे उपकार आमच्यान बादूंक जायना. तुजें जिवीत आमकां बापाचें एक व्हड देणें. सगल्या काळजान आनी कुशलकायेन तुका आमी आर्गां दिता, दिनवासता आनी वाखाणटा. जेजूक आर्गां दिवंक गीत गावया. E6 मोच्या देवाक आर्गां. मोच्या देवाक आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोच्या देवाक आर्गां दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. तो बक्षिता सगळीं तुजी पातकां, तो पिडेंतलो तुका बरो करता. तो मनांतलो तुका सोडवून दिता. तो काकलुटीन मोगान तुका बुडता. मोच्या देवाक आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोच्या देवाक आर्गां दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. जितले मोळप संवसाराक वयर आसा, तितलो तिरगुटाचो मोग आमचेताय. जितले उदीक वस्तूंनी पयस आसा, तितली पयस देव आमची पातकां फेकता. मोच्या देवाक आर्गां दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. मोच्या देवाक आर्गां दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. देवाचें उतर आमचो भावार्थ जागयता आनी आज्ञा पाळूंक शिकयता. तर हेंच देवाचें उतर आमी चिंतान आयकुया. सगळीं उबीं रावया.
मातेवाचें शुभ वर्तमान आवेसवर 5 वळी 17 ते 20. सुमूर्त वो प्रवादी हाका काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. तांकां काडून उडोवंक न्हय, पूण सोपूर नायक पावोवंक हांव आयलां. कोरिंथ तुमकां सांगता, सोर्ग आनी संवसार सोरो पर्यान घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय सुमूर्तींतलें एक सगळ्यावून ल्हान अक्षर वो अक्षरांक लायिल्ली एक सुपुल्ली कुरू लेगून ना जावची ना. म्हणटच जर कोण ह्या सुपुल्ल्या आज्ञा भितरली एक पर्यान मोडटीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयतीत, तांकां देव सर्गीच्या राजान सगळ्यावून ल्हान म्हूण लेखतलो. पूण त्यो सांबाळटीत आनी हेरांक शिकयतीत, तांकां देव सर्गीच्या राजान व्हड म्हूण मानतलो. देखून हांव तुमकां सांगतां, देवाक मानता तें करूंक शास्त्र्यां आनी फारिझेयां परस तुमी अदीक राजी नात जाल्यार सर्गीच्या राजान तुमी भितर सरची नात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. जेजू म्हणटा, हांव सुमूर्त काडून उडोवंक न्हय, पूण सोपूर नायक पावोवंक आयलां. मनशांचो संबंद देवा आनी एकामेका तांय सदांच मोगाचो आनी जिवो उरूंक देवान इस्रायल परजे उद्देशीं सुमूर्त दिली. सुमूर्तीचो हेतू म्हणल्यार नितीचें, स्वताचें, शांतीचें राज वो समुदाय बांदून हाडूंक आनी देवा आनी मनशां लागीं मोगाचो संबंद घडोवंक. दर एक सुमूर्तीचो कायदो मनशाचो मान आनी होक राखता. तर एक मनीस देवाच्या सारक्याचो आनी रुपाचो ह्या विशेश स्वताची राखण करता. देखून जितले पावटी इस्रायल परजा सुमूर्तीचेर आड वेता, देव प्रवाद्यांक उत्पन्न करूंक तांकां शिटकायता आनी सुमूर्त पाळूंक उलो करता. जंय जंय अनीत, फटिंगपण, भ्रश्टाचार चलता, थंय थंय मनीस सुमूर्त मोडटा आनी मनशाच्या मनीसपणाचेर आड वचूंक मनशाक भितर आशिल्ल्या देवाच्या सारक्याचेर आनी रुपाचेर वार करता. त्या भायर अशें करून मनीस देवाचेर कोलपता.
देखून सुमूर्त आनी प्रवाद्याची शिकवण आख्खो धर्म आनी मोग आटापता. सुमूर्ती वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगीत गरजेची आनी म्हत्वाची. देवा आनी मनशा लागीं मोगाचे संबंद बांदूंक आनी जिवे दवरूंक सुपुल्यो आज्ञा तश्योच व्हड आज्ञा सांबाळूंक गरजेचें आनी म्हत्वाचें. सोपून जावंक सोदतात ताणें सगळ्यान सोपून जावची गरज. जो सोपुल्ल्या वस्तूंनी विस्वाशी तो व्हडल्या वस्तूंनी विस्वाशी. समूर्त जिवाळ आनी ती जिवीत राखता, संबंद बांदता आनी मोग शिपडायता. सुमूर्त देवाक स्तुती आनी पयलो वयलो जागो दिवंक आनी मनशाचे सेवीक आसा. त्या पासत सुमूर्त आमकां देवाची खोरी आनी नीज पुजा करूंक आनी मनशाची सेवा करूंक आदाराची. जेजून आपल्या जिवितान बापाचे नेम कायदे पाळले. ताणें वायटाक सांपडलोल्यांक आपल्या उतरा वरवीं नवें जिवीत दिलें आनी तांकां आपले वेंगेन परतून हाडलीं. जेजून कोश्ट मरण सोंसलें आनी पुनर्जिवंत जावन बापान दिलोलें काम संपूर्णायेक पावयलें. आयज आमकां सोण एकल्याक जेजू देवाची शिकवण पाळूंक उलो करता. ल्हान तश्यो व्हड आज्ञा आमी पाळूंक जाय म्हूण जेजू शिकयता. जेजू म्हणटा, जर कोण सुपुल्ली आज्ञा मोडीत तो सगळ्यां परस ल्हान, आनी जर कोण ती सांबाळीत आनी दुसऱ्यांकूय सांबाळूंक शिकयत तो सर्गीच्या राज्यान सगळ्यां परस व्हड. ही शिकवण सादी कशी दिसता, पूण आमी तर आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचेर नदर मारीत आनी आमी देवाच्यो आज्ञा कश्यो पाळटाव तें आमचेच भितर चवकशी करीत जाल्यार आमी जायते पावटी ल्हान ल्हान आज्ञा मोडटाव आनी आमच्या भुरग्यांकूय मोडूंक देख दिताव. थोडे पावट न्हंयत चुकयताव पूण ल्हान आज्ञांची बेसारमाय कोत्ताव. एक पावट एका गोरकारान आपल्या गोरकानीक म्हणलें, हांवें केन्नाच आज्ञा मोडूंक ना. हें हांव देवा मुखार सांगतां. आज्ञा मोडचे परस हांव उपाशी मरूंक तयार. उपरांत बायलेन म्हणलें, तूं घरान रोजाराक येना. ल्हान आज्ञा ती. तूं चिंताय ती मोडल्यार कितें जाता? बापायक पळोवन भुरगीं कितें शिकतात? ल्हान आज्ञा मोडल्यार कांय परवा ना अशें ताका दिसलें. बापायन ल्हान आज्ञा मोडली आनी आपल्या भुरग्यांकूय वायट देख दिली. तर आमी चिंतूंक फावो. आमी
ल्हान व्हड आज्ञा मोडटां वो ती पाळटां. गोंयचो आस्कारी सांत जुझेवाज अशें म्हणटालो, देवा मुखार पोरजोळटा आनी दुसऱ्यांक देखीचे कशें जावं शकतात तसले सोयबा व्हडते सुगूण जोडूंक वावरात. सांत जुझेवाज जेजूच्या उतरां आनी आज्ञा उदेशी सोपून जालो आनी गोंयांत तशेंच श्रीलंकेन पिडेवंतांची सेवा करूंक मनशांक भियेनासतना ताणें जेजूक परगटलो आनी आपलो वावर सोपुर्नायेक पावयलो. आमकां देवान दिल्ल्या सोबीत जिविताच्या देण्या वरवीं ह्या संवसारान एक कार्य फावो केलां. तें म्हणल्यार ताच्यो आज्ञा आनी सुमूट पाळून आनी दुसऱ्याचें आनी आपलें जिवीत ऑर्ताबोरीत आनी बागयोन करूं आनी हे पोरी सोर्गीचो मुकूट जोडूंक आमी पावूं. तर आमी सगळीं निचेव करुया आनी आमच्या जिवितांत देवाच्यो याज्ञा वरवीं बरें जिवीत जिवंक आनी तें सोपुर्नायेक पावूंक वावरुया. हे वेळार आमचे मोदें पवित्र संस्कारान हाजीर आसलोल्या आनी आमकां आयकूंक रावतल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमचे काळजाचे आवडे ओत्रेक आनी हुस्के मागण्यांतल्यान उबारुया. दर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजू आमचो एकलोच सोमी. जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आमचे देखीन आनी जिविताचे चालीन सरभोंवतणीचे लोकांक उजवाडाचे नमुने आमी जावं देवाची मोजत मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या जिवितांत उपरासलोले जायतेच प्रश्न आटेविटे आनी अडचण्यो आमचें जिवीत जड आनी बारादीक करता. असल्या वेळार आमची नदर जेजूचेर आमी घालूंक आनी ताच्या बोलादीक आदारान सगळ्या आळकुळीचेर आमी जैत व्हरूंक देवा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. दूख पिडा संकोश्ट भोगतल्या सवे जेजूचे दयाळ नदरेन आमी पळोवंक आनी तांकां इलाज आनी बुजवण दितलीं बरीं मनशां आमी जावंक देवा लागीं मागुया. जबाब
जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका तरणाट्यांनी आपल्या जिवितान संवसारी दिशा न्हय पूण भावार्थाची दिशा घेवन आपलो फुडार पोरजोळीत करूंक देवा लागीं मागुया. जबाब जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांच्या काळजांनी देवाच्या उतराचो खोल मोग रिगोवंक आनी ह्या उतरांतल्यान पोरगोट जातोली क्रिस्ती मुल्यां पाळूंक आपल्या उतरान आनी देखीन तांकां शिकोवंक देवा लागीं मागुया. जबाब जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगळीं आमचे आवडे आनी मागणे एक करून जेजून शिकयले मागणे म्हणुया. सगळीं दिमी घालुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताल्ले पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.